मोगल बाबीन आयज आमचे मदें फादर लेस्ली नोरोना आसा. फादर लेस्ली गांवान मारगांव बोर्दा आनीक क्रूज मिलाग्रीस तो हांगासर एसिस्टंट डायरेक्टर कसो वावरता. तो ताका आमी एक दिता आमचे मदें. आयची मिसाची भेट तशेंच देवाची तर आमकां पुरगुटलो. तशेंच आयच्या मिसाची मांडवल करता सेंट डॉमिनिक समुदाय कोलबाट आनी पुतावाडो आनीक सेंट ट्रीज ऑफ चार्ज जीजस आल्तोसावले. आयज आमी केरीत भाशेन मीस पिडयता. फ्लॉसी फ्लॉयड आनी फामील आर्गांचे मीस दितात आनीक एंथनी फेर्नांडीस आनी फामील दुसरे इंटेसांव. आयज मागता केरीत भाशेन फ्लॉसीच्या पासत आपलो वाडदीस मनयता. तशेंच आगोस्तीन आमचो दोतोरीचो भुरगो तोय आपलो वाडदीस मनयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूं. केरीत भाशेन मागुया सगल्या भुरग्यां पासत जांचो आयज दीस आमी संभ्रमता. देवान ताचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूंक हे मिसांत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, एक फांत्या वेले नोकेत एका नव्या बासावणेची खुना परगटायता. ते नोकेत एका नव्या दिसाक पोरजोळट्या सुर्याक आनी नव्या उजवाडाक येवकार दिता. आमच्या आयच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा वचात मारिया फांतेवेल्या नोकेत्रा भाशेन जेजूच्या वैभवाचो पोरजोळ जावन शुभ वर्तमान परगटात. मारिया माय एका फांतेवेल्या नोकेत्रा भाशेन जेजू संवसाराचो पोरजोळ मनशा कुलाक फावो करता. जेजू आदी येवन ताका आपल्या कुसव्यान सांबाळून पोरजोळट्या सुर्याक संवसाराक दिता. फांतेवेल्या नोकेत्रा उपरांत येतोल्या नव्या उजवाडाक जेजू वरवीं ताचो वैभवाचो पोरजोळ आमचेर फांकयता. आयच्या शुभ वर्तमानान देवान एका नोकेत्रा वरवीं जेजू राजा जल्मलो म्हूण कोलीत केलें. तशेंच आयच्या पयल्या वाचपान सुर्याचे पोरजोलान न्हेसलोले एके बायलेची विचित्र खुणाची खबर मेळटा. तर सायबीण माय भाशेन जेजूच्या वैभवाचो पोरजोळ जावन ल्हान ल्हान वस्तूंनी जेजूचो उजवाड दुसऱ्यांक वांटूंक एका फांतेवेल्या नोकेत्रा भाशेन एके नवे दृश्टीचो आनी नव्या फांतोडेची बासावणी जावं संवसारान आसलेल्या काळोखाक नोपयत करूंक वावरूंक ह्या मिसा बलिदानान मागुया. प्रितीच्या इश्टानो, ह्या सुरवातेच्या उतरांनी आयच्या नोवेनाचो विशय आमच्या कानार सादला तो जावन आसा वचात मारिया फांतेवेल्या नोकेत्रा भाशेन जेजूच्या वैभवाचो पोरजोळ जावं शुभ वर्तमान पुरगोट्या. जरूय
आंकवार मारिया फातावेले नोकेत्र जालें कित्याक देवाची येवजण तिने आपल्या जिवितांत पाळोन येवशी केली. आमच्या जिवितांत जें कितें देव म्हाका करूंक आपयता, देव म्हज्या जिवितांतल्यान येवजिता, ताका हांवें आयतें मोन आयतें काळीज दाखोवंक आनी जिवंक आमकां हे पवित्र बलिदानांत देवाची कृपा मागुया. हे वेळार हे बलिदानांत आमी वांटो घेतना आमच्या काळजा मनाची चवकशी आमी करुया. घोडेक जिवितांत ल्हान व्हड पातकां घोडेक आमी सांपडल्या, ताची दूख धरुया. देवाचे काकलुतीक उलो मारया, सगलीं हांव पातकी म्हणुया. हांव पातकी सोर पोदीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो, म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदार बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत घेवन सदांच साकवार मारी सगळ्या दुदांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवान सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी दवरुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सोदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागेवन निते आंकवार मारेचे विणवणेन ही जिणेची दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. तेन्ना स्वर्गार एक मोठी खुना दिश्टी पडली. एक बायल सुर्या न्हेसलेली, तिच्या पांया तोळांत चोंद्रीम आनी तिचे तोकलेर 12 नोखेत्रांचो मुकुट. ती बालोवन जावची आसली आनी तिच्या प्रसूत वेंगीक लागून ती बोबो हुयेली मारताली. आनीक एक खुना स्वर्गार दिश्टी पडली. एक वरिश्ठ तांबडो लाल 7 तोकल्यांचो आनी 10 शिंगांचो हार. ताचे दर एके तोकलेक एक मुकुट आसलो. ताणें आपले शेपडेन मोलबा वेल्या नोखेत्रांचो एक तिसरो वांटो कोंचलोन
संवसारांत उडयलो आनी तिका भुरगो जायना फुडें ताका गिरासूंक प्रसूत जावंक आसली ते बायले मुखार आर उबो रावलो. बायलेक एक भुरगो जल्मलो. तो लोखंडाचे बेटकातेन सगल्या पोरसांचेर रास चलयतलो. तिच्या भुरग्याक नीट देवासोरी आनी ताचे सोदरे सोरशी उबारून व्हेलो. आनी बायल ओरोन्यान पोलून गेली. थंय तिका बारायशीं 7 दीस उदार पसण दिवंक तिका देवान एक आसरो तयार केलो. देवाचें उतर हें. तुमचो जबाब जातलो, जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मुनीस भागी. सगळीं म्हणयात, जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मुनीस भागी. सर्वेस्पोर सदांच खऱ्या उतराचो. धुमालो भोगतल्या खातीर तो नीट करता. कोयद्यांच्यो सांकली सर्वेस्पोर तोडून उडयता. जबाब, जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मुनीस भागी. सर्वेस्पोर कुड्ड्यांचे दोले उकडटा. बागोवलेल्यांक नीट उबीं करता. पोरक्यांक राखता. अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. जबाब, जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मुनीस भागी. बऱ्या मनशाची सर्वेस्पोर आपुरबाय करता, पूण पातक्याची पावलां तो घुस्पायता. सियोना, जो पिणकेचे पिणकेन तुजो देव, तोच सर्वेस्पोर राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. जबाब, जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मुनीस भागी. उडगाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्porak, soy, सर्वेस्porak, सर्वेस्porak, soy. सर्वेस्porak, soy. जेजू म्हणटा, हांव दाखवेल तुमी फांटे. जो म्हजे सोवें रिगून रावता आनी जाचे सोवें हांव रावतां तो सुबां फळां दिता. सर्वेस्porak, soy. सर्वेस्porak, soy, सर्वेस्porak, सर्वेस्porak, soy. सर्वेस्porak, soy, सर्वेस्porak, सर्वेस्porak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. हेरोद राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुदेयाच्या बेल्ल्यान जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंती तावन शाणे मनीस जेरुजाल्याक आयले आनी अशें ताणें विचारलें, जुदेवाचो पातशाह जावच्याक निकतो जल्मला तो खंय आसा? ताचे नोकेत्र उदेलेलें आमी पळयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आयल्यो. हें आयकून हेरोद राजा आकांतलो आनी ताचे बोरी आख्खें जेरू जालें. सोमेस मुखेली यादनिकांक आनी पोरजेच्या धर्मशास्त्र्यांक जमोवन क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं ताचे कोडे तो विचारूंक लागलो. जुदेयाच्या बेल्ल्यान तांणी ताका जबाब दिलो, कित्याक बाकणारान अशें बरोवन दवरलां. आनी तूं जुदेयाच्या गांवांतल्या बेल्ल्या, तूं जुदेयाच्या मुखेल्या मोदें एकदम ल्हान न्हय, तर म्हजे इस्रायल पोरचेक राखण्या पोरी चलयतलो एक फुडारी
तुजे तावन निपजतलो. तेन्ना ताणें शाण्याक कुशीन आपोवन व्हरून नोकेत्र केन्ना दिश्टी पडलेले ते विशीं हेरोदी तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतले आनी तांकां बेल्ल्याक धाडटना म्हणलें, वचात बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटोच हांवें वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाकाय कळयात. पातशाचें आयकून ते भायर सरले आनी उदेताना तांणी देखलेलें तें नोकेत्र तांचे मुखार वचूंक लागलें आनी बाळूक आसलो त्या जाग्यार पावन थांबलें. नोकेत्र पळोवन ते एकदमूच खुशाल बरीत जाले आनीक घरांत भितर सरून बाळूक आपले आवय मारये लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सोरपटून ताणें ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली भांडारां उगडून ताका ही देणी समोर पयली, भांगार, धूप आनी गोंडरूस. पूण हेरोदेशी परत वचना जावंक देवान तांकां स्वप्नांत शिडकायलें आनी दुसरे वाटेन आपल्या देसान ते परतले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे प्रितीच्या इश्टानो, हे नोवेनाक जेन्ना आमी हांगासर हारजीर जाल्या तेन्ना आयचो विशय आमच्या मुखार दवरला तो जावन आसा वचात मारये फातेवेल्या नोकेत्रा भाशेन जेजूच्या वैभवाचो पोरजोळ जावं शुभ वर्तमान परगटूंक. आयच्या शुभ वर्तमानांत तेच भाशेन आयच्या पयल्या वाचपान आमी नोकेत्राची खबर आयकल्या. शुभ वर्तमान जरूय एक नोकेत्र ह्या तीग शाण्या मनशाक तीग विद्वानाक जेजू सोरशी पावयता जाल्यार आयच्या पयल्या वाचपाचेर आतां आमी पयली नदर घालुया. ह्या पयल्या वाचपार 4 वस्तू आमी पळयता. पयले सुवातेर म्हणटात नोकेत्र जुवांव जाचो बरयणार प्रकाशनाच्या पुस्तका वेलो बरयणार नोकेत्र हांवें पळयलें अशें तो म्हणटा. आनी नोकेत्र कोण? हे नोकेत्र जावन आसा आंकवार मारया. एक वस्तोरी तो पळयता, विचित्र भाशेची वस्तोरी आनी वस्तोरेक आमी म्हणूंक जाता वस्तोरी जावन आसा आंकवार मारया. असलीच खुणां 7 सायन्स आमी म्हणटा 7 सायन्स ह्या प्रकाशनाच्या पुस्तकांत 7 असली विचित्र खुणां 7 असली विचित्र सायन्स आमी पळयता आनी 7 खुणे मदली ही जाता पयली खुणां. आनी ओस्तोरी कोण काय? पयले सुवातेर ओस्तोरी कोण? ही ओस्तोरी जावन आसा आंकवार मारया. आनी मागीर जोरी तर आमी हें वाचलें थंयसर म्हणलां तांबडो लाल 7 तोकल्यांचो 10 शिंगाचो आर. इंग्लीश भाशेन जोरी तर आमी वाचलें थंयसर म्हणलां ड्रॅगन. उत्पत्तीच्या पुस्तकांत बुकाच्या आमच्या बायबलाच्या पयल्या पुस्तकांत जेनसीस उत्पत्तीच्या पुस्तकांत थंयसरूय एक सोरोप हाचे उदिशी देंवचार आयलो. कितें तरी आमकां हांगासरूय दाखयता आर सोरोप देंवचार दाखयता. तो प्रिच्या इश्टान न्हू हाची समजणी कितें काय? ही वस्तोरी एका पुताक जोल दितेरी म्हणल्या आनी पुताक जोल दिता हो पूत जावन आसा जेजू. हो आर ड्रॅगन जावन आसा देंवचार. जेन्ना जेजूचो जल्म जालो, जेजू जल्मलो, जायते कोश त्रास तांकां पडले, जावं बाग्यो झुजेक, जावं आंकवार मारीक. बेल्ल्या तावन इजिप्तांत तावन परतून जेरुजालेम हे भाशेन तांची पयण जाली. आनी हेरोद बाळका जेजूचो जीव काडूंक सोदता. एके भाशेन आर तो जाता, एके भाशेन सोरोप तो जाता, एके भाशेन देंवचाराचें रूप तो घेवंक पावता. पूण निमाणें जेन्ना हें वाचप सोंपता थंयसर म्हणलां देवान एक आसरो तयार केला. देवान एक आसरो तयार केला आनी हो आसरो खंयसर काय? हो आसरो जावन आसा स्वर्गीच्या राज्यांत. जेन्ना आमी जुवांवाचो 14वा वेसर उक्तो करता जॉन चॅप्टर 14 वर्स 2 to 3 हांगासर जेजू म्हणटा हांव पयलो वेतां तुमकां जागो तयार करूंक देवाच्या राज्यांत. तुज्या इश्टानो, पयल्या वाचपान आंकवार मारया जाता ही ओस्तोरी जाचे खाला हो सूर्य आसा जी
जुंयसोर चोंद्रीम आसा, जुंयसोर इतली नोकेत्रां आसात, आनी ही वस्तोरी हिका इतलो मान इतलो भोवमान फावो केला देवान. हो जागो तिका देवान फावो केला कित्याक तिणें देवाची येवजण आपल्या जिवितांत पाळोवची केली. आनी जावं तिच्या जिवितांत जायते आयले कोश्ट, जावं तिच्या जिवितांत जायते आयले प्रश्न, पूण आंकवार मारयेन देवाची येवजण आपल्या जिविता उद्देशीन दाखयली. घोडे तिच्या तोंडां जायतीं उतरां घालूंक ना, शुभ वटम आमी जायतें आयकोनात. तिणें अशें म्हणलें ना, आमकां कांयच तितलें मेळो ना. बोगोर आपल्या जिविताच्या कोरण्यांतल्यान, आपल्या जिविताचे वागणूंतल्यान आंकवार मारया जाता पयली शीस जेजूची. आनी हो नियाळ आमी फुडें कोत्ताना एके टिचरीची खबर हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. कांय म्हयने फाटीं एके फिरगोजेन एके टिचरीक हांव मेवलोलो. तोरणाटी टिचर घोडेक 26, 27, 26, 27 वर्सां घोडेक आसतली. काजार जावंक ना, आंकवार टिचर, तोरणाटी टिचर. आनी टिचरीची खबर तुमकां कितें सांगता हांव. जेन्ना मिस जाल्या उपरांत उलयतालो तिचे लागीं बसाबास कोत्तालो तेन्ना ती म्हणूंक लागली, फादर जेन्ना कोणूय स्टुडंट वीक आसा, शिकोंक घोडे तितलें जायना, हांव ताका दवरतां, फाटीं दवरतां. आनी फाटींच दवरिना तांकां एक्स्ट्रा क्लासीस हांव दितां. नॉर्मल स्कूल टायमींग जालो तांकां एक अद्देवर दवरतां, तांकां एक्स्ट्रा क्लासीस हांव दितां. हांव जाणा दनपारचो वेळ भूक लागता तेन्ना म्हजी मामी जें म्हाका कितें पॅक कोत्ता हांव थोडें एक्स्ट्रा घेतां आनी ह्या भुरग्यांक पयलें दितां. तांकां हें टिफीन दिल्या उपरांत तांकां एक्स्ट्रा क्लासीस दिता. आनी घोडे ओशीर जाता त्या म्हणसर सगळीं भुरगीं घरा पावतात. ट्रॅफीक जाता, केन्ना बसी आसनात, त्या पासत म्हज्या मोटरांत घालून तांकां तांच्या घरचे वाटेर, ओद्दे वाटेर तोडी हांव सोडटां. रिचेस्टानो, ही तोरणाटी टिचर तिणें सांगूंक जाता ट्युशनाक वचात, एक्स्ट्रा क्लासीस घेयात, आनीक स्टडी करात, आनीक तुमी आनीक वेळ दियात तुमचे स्टडीज करूंक ना. ती फकत उलोयना, बगर आपल्या जिविताचे कोरण्यांनी करता. तांकां न्हूच फाटीं दवरता, तांकां शिकयता, न्हूच तांकां शिकयता, तांकां कितेंय खावंकूय दिता. आपली मामी जें कितें टिफीन तयार करता तांकांय थोडें दिता. तितलेंच न्हय, तांकां आपल्या मोटरांत घालून परतून घरचे वाटेर पासून सोडटा. रिचेस्टानो, हेच टिचरे भाशेन जायत्याचें आमचेंय जिवीत आसा. ही टीचर घोडेक उलोयना, पूण आपल्या जिविताच्या कोरण्यांतल्यान जायतें बरेंपण ती करता. आनी असलेंच बरेंपण आंकवार मारयेनूय आपल्या जिवितांत केलें. आनी ह्याच्या शुभ वर्तमान जशें आमी आयकलां, जे नोकेत्र ह्या तेग विद्वानाक, तेग शाण्या मनशांक जेजू चडशी पावयता, तेच भाशेन म्हज्या जिवितांत जोरूय हांवें आंकवार मारयेक मान दिलो, आंकवार मारयेचें देवोसांव केलें, जाल्यार हीच आंकवार मारया जावन आसा आमच्या जिविताची नोकेत्र, आमकांय ती जेजू लागीं पावयतली. आयच्या विशयाचेर जेन्ना आमी नदर मारला तेन्ना आमी म्हणलां आंकवार मारया फात्या वेलें नोकेत्र, मॉर्निंग स्टार आमी म्हणटा. आनी हे टायटल हो तोकटो आंकवार मारयेक खंय दिलो काय, खंयसर आमकां मेळटा काय, लिटनी ऑफ लॉरेटाची लादायन हांगासर जायते तोकटे, जायती टायटल्स आंकवार मारयेक दिल्या. आनी हातूंतलीं 2 टायटलां कार्डिनल न्यूमन घेता. तो म्हणटा रोजा मिस्टिका एक टायटल, आनी दुसरें जावन आसा हें मॉर्निंग स्टार फात्या वेलें नोकेत्र हें टायटल. आनी हे दोनूय टायटलांक तो सोर करता, रोजा मिस्टिका आनी फात्या वेलें नोकेत्र मॉर्निंग स्टार. आनी तो म्हणटा हे दोनूय टायटलां जोरी तर हांवें घेतलीं, जोरी तर ही दोनूय तोकटे हांवें घेतले जाल्यार द मॉर्निंग स्टार हें हांव थोड्या वयल्या पावंड्यार दवरतां. आनी कित्याक म्हणटा काय हांवें थोड्या वयल्या पावंड्यार दवरता म्हणून, रोज तो म्हणटा, रोज, रोजा मिस्टिका, रोज गुलाब म्हणटा तो. जेन्ना गुलाब हें आमी आयकता तेन्ना संवसाराचो आमकां उगडास जाता म्हणटा, कित्याक गुलाब संवसारांत जाता. पूण बोगोर नोकेत्र सुर्या मॉर्निंग स्टार जावन आसा एके भाशेन स्वर्गा वेली खुणां, मोळबा वेली खुणां. आनी हें बरे भाशेन आमी सोर करूंक जाता आंकवार मारयेक म्हणून अशें कार्डिनल न्यूमन म्हणटा. तितलेंच तो म्हणना,
तो म्हणटा रोज जेन्ना आमच्या कानार हे उतर आमी आयकता रोज ओ गुलाब हे आमी आयकता आमी जाणो केन्ना ना केन्ना हो गुलाब मोरतलो केन्ना ना केन्ना हो गुलाब सुकतलो केन्ना ना केन्ना ह्या गुलाबाचे एके भाशेन हो सोंपतलो फॉर एवर तो उरचो ना ओ मोर तो केन्नाच उरचो ना बोगोर मॉर्निंग स्टार सुर्या नोकेत हे सदांच उरता फॉर एवर हे आमच्या हातान ना बोगोर ही एक मोळबावेली खुणा हिका आमी आंकवार मारेक ओदीक बरे भाशेन सोर करूंक जाता म्हणून कार्डिनल न्यूमन आमकां सांगता रिचास्टानो आनी निमाणे कार्डिनल न्यूमन म्हणटा आनी सोंपयता तो म्हणटा जसो सुर्या उजवाड दिता तेच भाशेन आंकवार मारिया उजवाड दिता आपले उदेशीनूय बोगोर जेजूचो उजवाड आमचेर सगल्यांचेर फाकयता हो तोकटो हे टायटल फात्यावेले नोकेत्र मॉर्निंग स्टार आमकां मेळटा लिटनी ऑफ लॉरेटा हो लॉरेटाची लादायन हांगासर आमकां मेळटा रिचेस्टानो आंकवार मारिया दुबाव वीण जावन आसा मॉर्निंग स्टार हाचेर आमी चड दुबाव घालूंक जायना हाचेर आमी चड भासाभासूय करूंक जायना हाचेर आमी चड प्रश्नूय मानूंक जायना कित्याक तिचें जिवीत तिच्या उतरां उदेशी तिच्या जिविता उदेशी ती जाता देवा जेजूची शीस ती जाता जेजूची पाटलावदार केन्ना तावन जेन्ना तिणें बोडव्या गाब्रिएल आंकवार बोडव्या गाब्रिएलाक होय म्हणलें एक आंकवार कशी तेन्ना ताव जेजू मोरो पर्या न्हूय जेजू मोरो पर्या जेजू मेले उपरांत पासून शिसांक ती आपलो सांगात दितेली शिसां बरोबर ती रावतेली तांचे बरोबर रोजार मागणे ती करतली जाता पयली शीस आनी खोरी शीस फर्स्ट डिसायपल एंड अ ट्रू फेथफूल डिसायपल ऑफ द लॉर्ड त्या पासर आयच्या दिसाक 3 वस्तू आमच्या मनान दवरया आंकवार मारिया पयले स्वाते जशें लिटनी ऑफ लॉरेटा हांगासर म्हणलां आंकवार मारिया जावन आसा मॉर्निंग स्टार दाखयता फॉर एवर एक जेजूची पाटलावदार ती आमकां जेजू सोरशी व्हरता जशें ते विद्वानाक हे नोकेत्रान जेजू सोरशी पावयले तेच भाशेन आंकवार मारिया आमकांय जेजू सोरशी पावयतली केन्ना जेन्ना हांव म्हजो मोग आंकवार मारेक दाखयतलो कसो म्हज्या मागण्यांतल्यान तेर्साच्या रोजारांतल्यान मिसांतल्यान जसो हांव मागण्यांतल्यान आंकवार मारेक चिटकून रावतां तीच आंकवार मारिया आमकां जेजू सोरशी पावयतली तीच आंकवार मारिया आमकां सगल्यांक जेजू सोरशी पावयतली दुसरे सुवातेर मारिया आपल्या सोरशी आमकां आपयना जोरूय आपल्या सोरशी आपयता जाल्यार जेजू सोरशी ती आमकां पावयता आनी कशे भाशेन ती पावयता काय जेन्ना आमी आंकवार मारी सोरशी पावता तेन्ना जेजू आमकां हो जागो तयार करता जुवांच्या 14व्या वेस्परान जशें आमी आयकलां जेजू म्हणटा हांव वेतां पयलो सुवात तयार करूंक जागो तयार करूंक आमकां सगल्यांक तेच भाशेन आमच्या जिवितांतल्यान जरी देवाची येवजण आमी पाळोन येवशी केली जाल्यार दुबावीण जशें आंकवार मारिया स्वर्गार आसा तेच भाशेन आमी एका दिसाक दुबावीण स्वर्गार पावतले तिसरे सुवातेर जशी ती टिचर तरणाटी टिचर आपल्या जिविताच्या कोरणेंतल्यान शुभ वर्तमान परगोटा तेच भाशेन जावं ल्हान वस्तूंनी जावं व्हड वस्तूंनी आमची घोडे वेगवेगळी प्रोफेशन्स घोडे जातली थोडी टिचर्स घोडी थोडी कोचेरींनी वावर करता घोडे थोडे आपल्या घरांनीच वावर करता घोडेक दुसरो वावर करता थोडी घोडे बिझनस चलयता आमच्या जिविताच्या कोरणेंतल्यान आमी शुभ वर्तमानाची परगोटणार जावं आंकवार मारे भाशेन जशें शुभ वर्तमान तिणें परगोटलो एके भाशेन जेजूगूज आपल्या कुसव्यान घेतलो सगल्या संवसाराक दिलो आमकांय दिलो तेच भाशेन आमच्या उतरांतल्यान आमच्या कोरण्यांतल्यान आमी शुभ वर्तमानाची परगोटणार आमी जाल्यार पुरो म्हूण हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां सगल्यांक देवाची कृपा देवाचो आदार आमी मागुया
सगळीं आमी उबी रावया आनी आमची मागणी आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडारांनी आपले पोरजेक नमुनो जावन फावो तांकां शिडकावंक देवाचे रचनेचे निगा घेवंक जेजू भाशेन काळजीदार फुडारी जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमच्या देशाच्या फुडारांनी सगल्या सवे एक सारकी कशी वागूंक पोरजेच्या बरेपणा खातीर वागूंक देवाच्या रचन्यांक बरे तरेन सांबाळूंक पावलां मारूंक बापा लागीं मागुया. देवाचो मोग आनी ताचो बरेपण आमच्या जिवितान अणभवूंक जेजूच्या वैभवाचो पडझड जावंक शुभ वर्तमान परगटूंक मारये भाशेन काळजीदार मनशां जावंक बापा लागीं मागुया. आयची मिसाची मांडावळ कोत्तोल्या सेंट डॉमिनीक खोलबोट आनी फुट्टावाडो आनी सेंट ट्रिजा ऑफ चायल्ड जीजस आल्तो सावडे हांचेर पियेदाद सायबिणीचो आशिर्वाद मागतना आपलो वावर तेणी जेजूक फुडें दवरून करून आनी ताचे फामिलीचेर भरपूर आशिर्वाद मागुया. सर्वेस्परो देवा कालतीकपणी तुझ्या भुरग्यान तुझे मुखारी मागणी दवरल्या ती दोयन मानून घे. आमी मागणी करता ते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उंडो सोरो आनी सिमनारीक दाना. मारिया फांत्यावेल्या नखेत्रा भाशेन जेजूच्या वैभवाचो पोरजोळ जावंक शुभ वर्तमान परगट्टात हो विशय मनान दवरून उंडो सोरो आनी जेवणाची काणां देवाक भेटोवया. जेवण आमचे कुडीक बोल आनी वखद जाता. उंडो सोरो ओतम्यांक नवसोडणी हाडटा. जेजूचो पोरजोळ आनी परगटणार जावंक ही दानां बापाक भेटोवया.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पतिदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या सोर्गीच्या बापा, मुनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारिता आनी जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण वेचीत तोरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां बारुया. सोर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सोर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवीदारान सासनाच्या देवा, सोर काळ्यान सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवा मारेक आमी नोमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती पोरगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उदेशी देवदूतान सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतां. बापा, खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सासणी कराराचें हें रगत, पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूळ पुरगोटुया. Tuva vai, Boa Viensor, ami tu, Gemma, Rambo.
बापा जेजूच्या मोडनाचो आनी पुनोच जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणशी काल सुखात समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूच्या कुडी रोखतान शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके बेदमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेची उडास कर. फ्रांसीस आमचे बागन बापा, फिलिप नेरे आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान पडय. पुनर्जन्माचो बरवा सुदर मिल्यान त्या आमच्या बाबा मुनीची काकूत कर. तांकां तुजे जेस्ताकुती मेळना समेस्तांक तुजे पयसुडें तुमकां मोड पडूंक फावो कर. ते भाशेन मागता गोरची फ्लॉसीची आवय बापूय सोंपल्या तांचे पासत आनी दुसरी फॅमिलीचे वांगडे आंतोनीचे मेल्या तांचे पासत आमी मागता. आमा सोमेस्तांची आयज मिसाची आमी मिस ते सावन भेटयता. फ्लॉसी तशेंच फ्लॉयड आनी फामील तशेंच एंथनी फेर्नांडीस तांचेर आशिर्वाद घाल. बो करून आयज वाडदीस सुबरमता आगोस्तीन आनी फ्लॉसी तांचेर आनी सगळ्या भुरग्यांचेर जांचो दीस आमी सुबरमता तांचेर आशिर्वाद घाल. पिडेत आसल्यांक पेकुडी आनी बोलाकी फावो कर. अशें अंकवार मर देवाचे माये संगाती तिचे पती भाग्यन तुसे भाग्यन दुर्मृता आनी स्वरूप कडे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या संगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सोरबंदोन आनीक वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवणदाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुरक्षा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां तालें पडून दिनाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वरा सोर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान उतरायता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुदांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पुंच्या म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. कोनवाळ्या बापा भाग्योत आंकवार मारेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सोर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें. देखून आमी संतोषपुरीत जाल्यो आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारीची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. बसूया. हांव दिनवासता फादर लॅस्लीक आयज आमचे मदें येवन देवाचे दोर आमकां परगटले. तशेंच आमकां एमीस पेटून हे पासत देवान ताच्या बरोवचेर आशिर्वाद घालूंक. जे भाशेन सांगलां फादर लॅस्ली आमचे क्रूज मिलाग्रीस स्पिरिच्युअल सेंटर आसा ओल्ड गोवा थंयसर आसा एसिस्टंट डायरेक्टर कसो. ताका आमी दिनवासता आनी एक दिनवासाची निशाणी कशी आमचो ऑल्टर सबर मोजेस ताका ल्हानसो फुलांचो वास भेटितलो. तशेंच आयज दिनवासना आयच्या मिसाची मांडावळ केल्ल्या सेंट डॉमिनिक समुदाय कोलबाट हुत्तावाडो तशेंच सेंट ट्रिजा ऑफ चार्ज जिजस काल इगोज साफ केली आनी आयज तुमी बरे भाशेन मांडावळ केल्ली देखून तुमकां शाबासकी. आतां बोलबाडो ईस्ट आनी वेस्ट तांचे भायर कॅन्टीन आसा. तुमी ताका आदार करचो तांची वस्तू घेवन. आनी मीस जाल्या उपरांत सांगले ते भाशेन भुरग्यांक एक ल्हानसो प्रोग्राम आसा आमच्या हॉलांत वयर देवाराचो. तर मीस जाल्या उपरांत मागता आवय बापायनी आनी भुरग्यांनी वचून बकरून जाणी गिफ्ट हाडलां तांकांच वचपाचें वयर. आनीक जे भाशेन पोरवां आमचें बेस्प्र सोमवारा दिसाक 6 वरांचेर जातलें आनी फेस्ताची मिसां पयलें मीस 7 दुसरें मीस 9 वरांचेर. उबी रावया. आनी आयज केरी भाशेन आमी दिनवासता आयज तांदूळ आनीक मूग दाळ बिस्कील सिन्नारी पासत ताणें ह्या दोनूय वाड्यांनी दिलां. तुमचे देवाचो आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या फॅमिलीचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबकार.
स्वर्गाचे स्वर्गाचे दुदार स्वर्गाचे दुदार विधवी भुरगी भुरगी तुझी निर्दोषी भुरगी तुझी पातकांतली उठून सोदात पातकांतली उठून सोदात तांकां घे उबार तांकां घे उबार तारकाची तारकाची आवय तुझा तारकाची तारकाची आवय तुझा पापियांची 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 आवय जाली पापियांची पापियांची आवय जाली आमकां गे निवार आमकां गे निवार तुका जुदिला ताकाच तुका जुदिला ताकाच मुनशाजू तुवेंदिलोय तोटाकलो संसार तोटाकलो संसार बालकाक तुवेंचून दिलोय बालकाक तुवेंचून दिलोय पुनादी तशेंच उपरांत पुनादी तशेंच उपरांत तूं सदांच आंकवार तूं सदांच आंकवार तारकाची तारकाची आवय तुझा तारकाची तारकाची आवय तुझा पापियांची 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 आवय जाली पापियांची
पियदासाय विणी आमचे पासत विनोदी कोर प्रार्थुया काकलूत सारा देवा आम्ही बोसोक भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसाक तुझ्या पुताच्या आवयचो उगडास कोत्ताना तिचे विणवणेन आमचे असोकतेन आमकां बोलडी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजूचे नांवीन देवाचो आदार सुसोदा काल आमचे ताय Agustín आसल्यार फुडें येवचो. आगुस्तीन